Ablesamyachi sakın. तुझ्या सदनने म्हणजे ते नमान मरिया कृपेन भरले समी तुझे सांगता श्री आंबेतर तू सदैव आणि सदैव फॉर तुझ्या कुशी चेंजेस Bagendira chimema Vamos pianga que eso. tunika gatanam cha manchuli game अंधवा सपोत मनिसलो Anam ani chamade amcham de jielo. jiela नमान मरिया कृपेन भरले समी तुझे सांगता श्री आंबेतर तू सदैव आणि सदैव फॉर तुझ्या कुशी चेंजेस Bagian Maria Bagendira Davachme. chimema Nama pasabina pekatim dira natikar. gatanam cha Ataniam chaman manchuli na game chablara. Amen. भगवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर Krista cha basina kami posam chagati माग्या ये सम्या Yes पडव्यान बरी badiyan खबर bari दिले kabar वरवी dilla तुझ्या पुतान तुझ्या ख्रिस्ता पुता मनच्या Krista पण घेतले mancha आम्ही bamgetala जाण ami झाल्या zanadala त्याच्या त्याच्या कष्ट आणि कष्टाने वर्षावरवी विषयावरी जीवनपणाच्या जीवनपणाच्या आनंदाक आनंदात आम्ही पावचे तुझे कृपा आमच्या अंतस्करणाने शांत होत म्हणून स्वनाने आम्ही होत मागता म्हणून त्याच त्याच ख्रिस्त आमच्या ख्रिस्तांच्या सुन्या सिंहाने मारिफात प्रार्थना आमेन महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसा आदेश दान समान सर्वदान महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसा आदेश दान सदान सर्वदान महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसा आदेश दान सदान सर्वदान दबा गेल्या बडव्या मुजा राखण्या नाम सगळ्यांच्या सबन सफेन जडन मका मकर दिला लाग तुझ्या दे तबे मौजूदा तुझे कराक मौजूद संभाळ वडाय सलेम मकराक संभाळ सलय आमेन ससनासो विषय दितांका येसुम्या समाने निरंतर ताप सकाळ कास्तम सांचे ते संपदी कंकरी समाधानांते निसंबंधनेचे आत्मे विषय घेऊन देत सरेल्या भावार्थ्याचे आत्मे देवाचे देवाचे काकुते काकोती कसायन समाधानांते विषय घेऊन विषय देत आमेन एकम चौपा तीन मान मेरे मी सांगता बेटन दिव्या मोरी मायमची मध्यस्थीन तिच्या भुरग्यां खातीर ती सदांच जेजू लागीं विनाती करता आणि जेजू तिच्या उतराक केदींच ना म्हणना या तीन मानमरिया सांगता आमची हर एक गरज मरिये मायाच्या हातांत आमी दिवया आणि आमच्या भावंडांक आमकां सर्वांक कितें गरज आसा प्रत्येक तरान आमी मागया स्पिरिच्युअल गिफ्ट्स आत्मीक देणी आणि ही देणी मरी माय आमकां सोम्या जेजूतान सर्गी बापाच्या सिंहासनादां आमकां सर्वांक फावो करून दी म्हणून सांगात आमी म्हणया आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं तुझे तुझे राज राज्य आमकां येवं, येव तुझे तुझी कुशी कुशी सर्गार सरगार जाता जाता तशी तशी संवसारांत संवसारांत जावं. जावं आमचं आमचो आमचो दिसपडतो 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 आज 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 बसून आमकां आमकां दी कांदी आणि आणि मी आमची आमचे आमचे सगळ्यांक सगळ्या दिता. बक्षिता तशी आमची तशी आमच्या आमची इबाका एकांत बगड बगड आणि आमकां आमकां काळजान काळजान दिवं पडोवंक नाका. दिवं नाका पूण पूण वायटांतले वायटांतले आमकां आमकां निवार. निवार आमेन. आमेन नमान मरिये कृपेन भरले तनवरले तुझे समी तुजे सांगता सांगता स्त्रियां भितर स्त्रियां तूं भितर सदैव तू सदैव आणि आणि सदैवी सदैवी फळ फळ तुझ्या तुज्या कुशीचे कुशीचे जेजू जेजू भगवंती भगवंती मरिये मरिये देवाची देवाचे माये माये आम्हा आम्हा पापियां पापियां खातीर खातीर विनाती विनंती कर कर आता आणि आता आणि आमच्या आमच्या मरणाच्या मरणाच्या वेळार वेळार आमेन आमेन. नमान मरिये नमस्ते कृपेन भरले परमेश्वर समी आम्ही तुझे सांगता स्त्रियां भितर या तूं भितर सदैव तू सदैव आणि आणि सदैवी सदैवी फळ फळ तुझ्या तुज्या कुशीचे कुशीचे जेजू जेजू भगवंती भगवंती मरिये मरिये देवाचे देवाची माये माये आम्हा आम्हा पापियां पापियां खातीर खातीर विनाती विनंती कर कर आता आता आणि आणि आमच्या आमच्या मरणाच्या मरणाच्या वेळार वेळार आमेन. आमेन नमान नमान मरिये मरिये कृपेन कृपेन भरले भरले समी समी तुझे तुझे सांगता स्त्रियां भितर स्त्रियां तू भितर तूं सदैव सदैव आणि आणि सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजू भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशा जसो आधी आदी जसो आता आणि सदा सर्वता आमेन ब्रदर हजबंड ओवर टू यू Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड ऐकता की वय ऐकता प्रेस लॉर्ड सक्तांक बरी सांज मागता तो काय आणि म्हजे नेटवर्क हांगा इल्ले वयर सकयल जावंक पुरो कित्याक बेस कॅम्पान रावता तशें सकाळ हांगा इंटरनेट यूज करता तांचे फॅमिली कडेन उलोवंक जाता सांजेर काम जाल्या उपरांत सो बक्षिया इल्लें इंटरनेट इल्लें वीक जाला ओके प्रेज लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड ओके ओके आज आम्ही एक देवाची उतार काढया हांव इंग्लिशान वाचता Psalms 118 verses 15. Psalms 118 verses 15. हांव इंग्लिशान वाचता मागीर तुमी कोंकणींत ट्रान्सलेट करिया Shouts of joy and victory resounds in the tents of the righteous.
The Lord's right hand has done mighty things. The Lord's right hand is lifted high. The Lord's right hand has done mighty things. I will not die, but live, and will proclaim what the Lord has done. Praise the Lord. Praise Praise the the Praise the Lord. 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 कोंगणेन कोणी कोंगणे बायबल कीर्तन असल्यार एक वाचयेत जाय गी कीर्तन 118 वळ 16 आणि 17. सरेस्पराच्या उजव्या हातान जैत वेला, सरेस्पराच्या उजव्या हातान केल्यांत विजमिता. हांव मरसलो ना, हांव जियेतलो आणि सरेस्पराची वत्तीं कृत्यां वर्णितलो. हांव मोरचो ना, हांव जियेतलो जियेतलो आणि आणि सर्वेस्पराची सरेस्पराची वत्तीं वरती कृत्यां कृत्या वर्णितलो. वर्णितलो. हांव सांगतलो, हांव प्रसारतलो आमच्या जिवितान. हर एकल्याची हांगा आयिल्ले आमच्या जिवितान एक ना एक रितीन देवान आमच्या जिवितान अजापा केल्यान. वैगी न्ही? वय वय 101%. सोम्याचो उजो राईट हँड, सो द लॉर्ड्स राईट हँड म्हणटात, तो केदला उबारता गी तातूंत आमकां सकत मेळटा, तातूंत आमकां जीक मेळटा, तातूंत आमकां पिडेतावन भलायकी मेळटा, आमकां सुटका मेळटा. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. आज हे उत्तर देव आमकां दिता आसतना आमी ह्या प्रेझेंट वर्शिपान, आणि एक आमकां एक अर्द घंटो ह्या प्रेझेंट वर्शिपान आमी आमचे इरादे, आमची सर मागणी आमी कोणा खातीर मागता, आमी आमच्या कुटुंबा खातीर, तुमच्या सर गरजा खातीर ह्या घडये सकट आमी सोम्याच्या पांया समर्पण दिवया आणि हे आराधना आमी स्टार्ट करया. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द Praise the लॉर्ड. Lord. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड. Praise the ओडोल Lord. ओडोल एक कीबोर्ड बॅकग्राउंड तो म्युझिक आशिल्ले म्हाका आयकतले ते इल्ले इल्ले लाईट आनी प्रे करयेत गी Okay. Okay, लाईट brother. कीबोर्ड Okay, brother. Then background music play करता. ಓಡ್ನ ಲೈಟ್ ದೂರ ಅದು Okay. ಮಸ್ತ್ ದೇವತಿ ಸಖತ್ ಹೊಲ್ಟ Okay. एगड वर आमचे दोळे आमी दांपया. आयची सांज, आयचो वेळ घडी सोम्यान आमकां हर एकल्यांक दिला. या घडये आमी आमचे दोळे दांपून संपूर्ण तरान ताच्या हजारपणाक आमी समर्पिया. संपूर्ण तरान तुमचे कितें इरादे आसात, तुमची कितें मागणी आसात, एक घडी भर सकट ताच्या पांया तळा दवरया आमी. ताका नेना असले खंयचीच संगती ना आमच्या जिवितान. ही नोज एव्हरीथिंग अबाउट अस, एव्हरीथिंग अबाउट अस. आमी उठतना बसतना सकट तो जाणा. आमच्या भुरग्यांक कितें जाय, आमच्या बिझनेसाक कितें जाय, आमच्या कामाक कितें जाय, सकट तो जाणा. देखून आमी कितें सांगाचें म्हण गरज ना. आमी आमच्या अंतस्करण ताका समर्पिया. आमची सर उणेपणां ताका समर्पिया. आमची सर पातकां एक घडी भर उडासकार सोम्या. सर म्हजी पातकां तुका समर्पिता. बक्षी जेसू, तुझ्या परिशुद्ध अमलेक रक्तान म्हाका दोन नितळ कर जेसू. या आराधनार भाग्य तू म्हाका फावो कर जेसू. एक 2 मिनिटां मौन रावून ताच्या जारपणाक आमी या. Thank you, Lord. तुमचे दोन्ही हात उभारून या घडी आम्ही स्तुती करूया. सकट एक तळान ताका स्तुती करूया या संजेर.
Argato Kasimian Jesu, Glapto Kasimian Jesu, Maimato Kasimian Jesu, Adanto Kasimian Jesu, Adendun Kasimian Jesu, Hallelujah, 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 Lord, let your power move, Lord Jesus. Let your presence move. Lord, let your power fall on each and every person here gathered here, Lord. Urtumangalam Sude Rakun Sambal Ursude Urtumangalam Sude Rakun Sambal Ursude Sirga Susara Sura Naman Karya Sarvespura Sirga Susara Sura Naman Karya Sarvespura Yektayami Zaviya, Yektayami Zaviya, Sangatami Meliya, Sangatami Meliya, Hatu Barun Taliyo Petun, Hatu Barun Taliyo. Pavartan Vakaduya Danya Deva, Pavartan Vakaduya Danya Deva. Yektayami Zaviya, Yektayami Zaviya, Sangatami Meliya, Sangatami Atu Barun Taliyo Petu, Atu Barun Pavartan Vakaduya Danya Deva, Pavartan Deva Orto Mugalam Sude Raku Sambal Ursude Orto Mugalam Sude Raku Sambal Ursude Sirga Sosara Sora Naman Karya Sarvespura Sarga Sosara Sora Naman Karya Sarvespura Hallelujah, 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 Hallelujah.
Alleluia, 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 Alleluia. Ortomogalam sode, Ragon sambal ursode. Ortomogalam sode, Ragon sambal ursode. Serga sosara sora, Naman karya sarvespora, Naman karya sarvespora. Alleluia, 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 Alleluia. सतावाटेन सोलूया, सतावाटेन पटकन पाठ करू, पटकन पाठ करूया. एकमेका बघूया, एकमेका बघूया. शांती समाधानान आम्ही जिऊया, शांती समाधान आम्ही जिऊया. सतावाटेन सोलूया, पटकन पाठ करूया, पटकन पाठ करूया. एकमेका बघूया, एकमेका शांती समाधानान आम्ही जिऊया, शांती समाधानान आम्ही जिऊया. Ortomogalam sode, Ortomogalam sode, Rakon sambal ursode, Rakon sambal ursode. Serga sosara sora, Naman karya sarvespora, Rogan karya sarvespora. Ortomogalam sode, Rakon sambal ursode. Ortomogalam sode, Rakon sambal ursode. Serga sosara sora, Naman karya sarvespora, Naman karya sarvespora, Naman karya sarvespora. Stuti karya sarvespora, Stuti karya sarvespora. तालियो पेटिया सर्वेस्पोरा, तालियो पेटिया सर्वेस्पोरा. Alleluia, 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 Alleluia. Hallelujah, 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 hallelujah. Rasulo Dev Amka Possa, Posso Dev Amka Rakta,
रसलो देव आमकां पोसो देव आमकां रक्षा स्तुती करूया सर्वेस्परा वाकणुया धन्या देवा स्तुती करूया सर्वेस्परा वाकण धन्या देवा देवा ब्रह्मसो देवी सकसो देव जाकोबासो सगळ्या संसारासो देवा ब्रह्मसो देवी सकसो देव जाकोबासो सगळ्या संसारासो तो देव तुझो आणि तुझो ओ देव तुझो आणि तुझो देव ब्रह्मसो आणि तुझो देव ब्रह्मसो देवी सकसो देव जाकोबासो सगळ्या संसारासो देव ब्रह्मसो देवी सकसो सारसो सगळ्या तो देव मयो आणि तुझो तो देव मोजो आणि तुझो देव ब्रह्मसो देवी जकासो देव जाकोबासो सगळ्या संसारासो हालेलुया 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 सकर संगता हालेलुया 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 तो देव मुझो आणि तुझो तो देव मुझो आणि तुझो देवा ब्रह्मसो देवी सकसो देव जाकोबासो सगळ्या संसारासो तो देव मुझो आणि तुझो तो देव मुझो आणि तुझो तो देव मुझो आणि तुझो तो देव मुझो
Praise the Lord, hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. ऐकतानी ऐकता टेकडीवर आमचे डोळे आम्ही दांपिया एक 10 मिनिटं 15 मिनिटं आम्ही एक आराधना करूया संपूर्ण तरान अब्रामाच्या देवाक इसाकाच्या देवाक जाकोबाच्या देवाक तो देव म्हजो तो बाप म्हजो तो जेजू म्हजो मोग करता म्हाका सांभाळटा हर एक म्हज्या गरजान पावता आमच्या सर गरजांक तो पावता Hallelujah. हे कंतार हिंदी कंतार आसा हांव गायता तुम्ही शिकून मागीर गावया ते तुम्ही खंयसर आसात ते शिकून मागीर गावया आराधना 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 तेरी आराधना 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 ते आराधना तेरी आराधना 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 तेरी आराधना बिसकट गाव्या गी आराधना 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 तेरी आराधना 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 तेरी आराधना उकाब की तरह उड़ता ही जाऊंगा तेरी महिमा करके नया बल में पाऊंगा उकाब की तरह उड़ता ही जाऊंगा तेरी महिमा कर करके नया बल में पाऊंगा आराधना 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 तेरी आराधना
आराधना आराधना आराधना तेरी आराधना। मैं तेरी हूँ रचना, तुझ में ही बसता हूँ। तेरी उंगली पकड़ के तेरे संग चलता हूँ। मैं तेरी हूँ रचना, तुझ में ही बसता हूँ। तेरी उंगली पकड़ के तेरे तेरे संग चलता हूँ। मैं मैं तेरी हूँ रचना, तुझ में ही बसता हूँ। तेरी उंगली पकड़ के तेरे संग चलता हूँ। मैं तेरी हूँ रचना, तुझ में ही बसता हूँ। तेरी उंगली पकड़ के तेरे संग चलता हूँ। आराधना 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 तेरी आराधना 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 तेरी आराधना आराधना तेरी आराधना। तेरे सीने से लगकर दुनिया भूल जाऊंगा। तेरी महिमा के रंग में मैं सदा ही गाऊंगा। तेरे सीने सीने से से लगकर दुनिया दुनिया भूल जाऊंगा। तेरी महिमा के रंग में मैं सदा ही गाऊंगा। तेरे सीने से लगकर दुनिया भूल जाऊंगा। तेरी महिमा के रंग में मैं सदा ही गाऊंगा। तेरे सीने से लगकर दुनिया भूल जाऊंगा। तेरी महिमा के रंग में मैं सदा ही गाऊंगा गाऊंगा। आराधना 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 तेरी तेरी आराधना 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 तेरी आराधना अपने चरणों में यीशु हमको दे तू पना। सारा जग करता सजदा देख के तेरा जला। अपने अपने चरणों चरणों में में यीशु हमको दे तू पना। सारा जग करता सजता देख के तेरा जला। अपने चरणों में यीशु हमको दे तू पना। सारा जग करता सजता देख के तेरा जला। आराधना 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 तेरी आराधना तेरी आराधना। आलेलुया आराधना आलेलुया आलेलुया हालेलुया आले हालेलुया
हालेलुया हालेलुया हाले हालेलुया हाले हालेलुया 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 आराधना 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 तेरी आराधना तेरी आराधना तेरी आराधना तेरी आराधना Pergasubia, Hoglapsubia, Vivasubia, Radajis. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. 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 Jesus, Hallelujah. Lord. Hallelujah. Hallelujah. तेरी आराधना तेरी आराधना यीशु जी यीशुवे तेरी आराधना Praise the Lord. Praise the Lord. Ikiri paramchitole abhidhampya. Abhideva chutarai kogveta. ಎಂತಕ್ಕಂತಾರ तुमच्या मनात आराधना आराधना तेरी आराधना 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 तेरी आराधना ही म्हणून रवा सुम्या आईची सांग हे सर आमच्या भाऊ बहिणीक सुम्या तुका आराधन करूंक सुम्या हे अवकाश दिलाय तुझे उतार आता आमकां दी सुम्यांची सर आमचे कडेन उलय तुझे उच्चाती सकत आमच्या जीवनात तुझे उच्चाती सकत आमच्या जिवितांत आमच्या कामांनी वळो दी सुम्या ते उतार गुण आमच्या काळजांत वचून स्वता नीती वाटेन तुझ्या वाटेन तुझ्या मोगाच्या वाटेन चलोवंक आमकां आयच्या दिसा उलय जेसू उलय सोम्या आयकतात तुझे भुरगे उलय जेसू उलय सोम्या उलय सोम्या Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 सगळे देवाचे उत्तर ऐकूया. लुकासो वंजील 2 अध्याय 30 आणि 9 वळी ताव 40 आणि 5 वळी म्हणशे
Gospel of Saint Luke, chapter 2, 39 to 45. सगळ्यांना ऐकत आहे की? होय. हे घडवून थोड्याच दिवसांनी मोरी उठून जुदाच्या डोंगराळ प्रदेशातल्या एक शहरात धावाधावी गेली. थंय जखारीच्या घरा भितर सर एलिझाबेथीक तिने नमन केलो. एलिझाबेथीन मरियेचो नमन ऐकतच तिचे कुशीत असलेल्या बाळकान उडी मारली. आणि एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान भरून वडल्या तळ्यान म्हणाली, स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझे कुशीचे फळ मुझ्या सोम्याचे मातेन मुझे भेटेक येऊनचे हे बाळ खैन तावन म्हाका फावो जाले. तुझ्या नामाना शब्द मुझ्या कानान पडतस मुझे खुशींतल्या बाळकान उल्हासान उडी मारली. सर्वेस्परान आपणाक कळीत केल्ल्यो संगती घडोवन येतलो म्हण सतमानलेली तू कितली भागी. सर्वेस्परान आपणाक कळीत केल्ल्यो संगती घडोवन येतल्यो म्हण सतमानलेली तू कितली भागी. देवाचे उत्तर है वाकणी तुका क्रिस्त. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. प्लस सगळे तुमचे माईक अनम्यूट करतात गे आणि तसेच जाता जाल्यार सगळी तुमचे व्हिडिओ ऑन करा. तुम्ही व्हिडिओ ऑन केल्यार हांवें सगळ्यांक पळयत. हांव कंप्युटरा कडेन उलयना, हांव मनशा कडेन उलयता. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. तुम्ही म्हाका पळयत, हांवें तुमकां पळयचे न्ही की सुमार आय बिलीव 7 महिन्या उपरांत पळोवचे सगळ्यांचे फेस. येस, 10 महिने झाले. 10 महिने झाले. होय. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. कशी आसात सगळी? बरी. बरी आसात. प्रेज द लॉर्ड. म्हाका आतां हांगा 10:45 जाली हांगाच्या टायमाक. ओके. ह्यो म्हयनो मोरये एक समर्पण दिल्लो म्हयनो, ऑक्टोबराचो म्हयनो. तशें काल राती मागे बायन सुमार 12:30 मेसेज धाडल्या. हांव न्हिदरलो. ओके. देवा करगा जे कितें आमचे लागीं उलोवचें तें पवित्र आत्म्यान उलोवचें, मनशान उलोवचें न्ही, पवित्र आत्म्यान उलोवचें. आमकां हर एकल्यांक पवित्र आत्मा जाय न्ही. कितल्या जाणांक पवित्र आत्मा जाय? पवित्र आत्मा आमी हर एकल्यांनी पवित्र आत्म्यान बरोजे, हर एकल्यांनी पवित्र आत्म्यान बरोजे म्हणून आमची आशा. होय की न्ही? होय. कित्याक पवित्र आत्म्यान बरो जाय आमी? कित्याक? सगळे सांगता आमकां पवित्र आत्म्यान बरोवंक जाय, आमकां पवित्र आत्म्यान बरोवंक जाय, आमकां पवित्र आत्म्याचें देणें जाय. पूण पवित्र आत्मा कित्याक जाय जय? वाय? भाग्यवंतपणी जियो. कितें? भाग्यवंतपणी जियोंक जाय जाल्यार पवित्र आत्म्याची गरज आसा. ऑफकोर्स. ओके. आनी दुसरें? सत म्हळ्यार पवित्र आत्म्याची समजजे तर पवित्र आत्म्याची आमकां गरज आसा. सताक आमी ओके. साक्ष दिले तर आमकां पवित्र आत्म्याची गरज आसा. ओके. ओके. आमकां राखून व्हरता पवित्र आत्मो. आनी कितें जाप आसा? पवित्र आत्म्याची संगती सावली तो आमकां कळयता. खरी एक संगती तो आमकां कळयता. वयल्यान पवित्र पुस्तकान सांगलां मुखार कितें घडोवंक आसा तें तुमकां येस, कळयतलो. करेक्ट. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया.
हालेलुया. आम्ही पवित्र आत्म्यान भरचे कसे आम्ही पवित्र आत्म्यान भरचे कसे प्रेझेंट वर्शिप करताना प्रेझेंट वर्शिप करताना आणि हा आमचे जीवित मागण्यांचं असल्यार आम्ही आमकां पवित्र आमकां सांडून वचताना हम्म. नितळ अंतस्करणाची आम्ही जाताना पवित्रात्मा आमची तेंची येता. ओके आमच्या जिवितात जेजूक समर्पण दिवन पातकातावन पयस रावतना आमकां पवित्र आत्मा जेजू आमकां दिता. येस हे सगळे पॅकेज हे सगळे एक पॅकेज ओके आता तुम्ही कितली पुरा आन्सर सांगली हे सगळ्याचे एक पॅकेज आमकां मोरये माये थंय मेळटा ह्या कोंताच्या तेरसा मुखांतर ह्या कोंताच्या तेरसा मुखांतर आमकां ते सगळे पॅकेज मेळटा प्रेज द लॉर्ड Praise Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. Hallelujah. देवाचे उतर म्हणता आज आम्ही ऐकल्या वचपांत देवाचे उतर म्हणता जेन्ना मोरी एलिझाबेथीक भेटून गेली आणि थंयसर मोरयेचो नामान ऐकतच मोरयेचो नामान ऐकतच एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान भरली पवित्र आत्म्यान भरली कशा पवित्र आत्म्यान ती भरली ती मरी पवित्र आत्म्यान भरून आसली कित्याक तिचे थंय जेजू देवाचो शब्द जेजू तिच्या भितर गर्भात दसलो पवित्र आत्मो ती घेवन वचून आसली ती वेसल इन्स्ट्रुमेंट पवित्र तुमचे इन्स्ट्रुमेंट ती इन्स्ट्रुमेंट पवित्र आत्मो घेवन वचून आसली त्या देखून जेन्ना एलिझाबेथी लागीं गेली तो पवित्र आत्मो एलिझाबेथीचेर देवून आयलो प्रेज द लॉर्ड Praise the प्रेज द लॉर्ड हालेलुया Hallelujah. सांत मॅक्सिमिलन कॉल्बे ते सांत असे म्हणतात मरिये मायेचे आणि पवित्र आत्म्यामध्ये एक डीप संबंध असलो डीप संबंध डीप रिलेशनशिप आम्ही म्हणता पवित्र आत्म्याची पतीन मरी पवित्र आत्म्याची पतीन मरी जेन्ना ते मोरी गर्भेस झाली ते पवित्र आत्म्याचे डायरेक्ट काम असले देवा बापान आणि देवा पुतान खुशी वेली की तांच्या आत्म्यान मोगाच्या आत्म्यान मरिये माये थंय एकवटूंक स्पिरिच्युअल युनियन मरिये माये थंय एकवटून देवाचो शब्द जालो जेजू मनशा रूप घेवन मरियेच्या उदारी ताणे मनशाचे रूप घेतले प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. येस आणि अशे मोरी देवाची माता मदर ऑफ गॉड म्हणतो आम्ही देवाची माता झाली आणि तितले मात्र नाही ती पवित्र आत्म्याची कृपा वांटची पवित्र आत्म्याची कृपा वांटची एक आयदन झाली मॅक्सिमिलन कॉल्बे म्हणता ती एक आयदन झाली आयदन पवित्र आत्म बरोवन ओतता तशें जशें देवाचे उतर आम्ही वाचता रायांच्या पुस्तकान दुसऱ्या रायाच्या पुस्तकान जेन्ना एलिया प्रवादी त्या विधवे लागीं गेल्ल्या वेळार तिच्या लागीं कांयच नासले तिच्या आयदनांत तेल आणि ते पीठ कशें कुणेच जायनासले तशे मोरये माये त्या पवित्र आत्म्याचे भंडार ते उणेच जायना प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. Hallelujah. आणि मोरयेचो
कथावीण गर्भ संभाव आम्ही म्हणता मरियसो कथावीण गर्भ संभाव सान मॅक्सिमिलन कॉल्बे म्हणता ते आणि की एक गूंड मिस्तिर आणि की एक गूढ मिस्तर ते तो मिस्तर आणि की कसे आम्ही म्हणता पवित्र त्रिंदाद एक मिस्तर तसे मरी माई तिचो गर्भ संभाव निस कथावेण गर्भ संभाव तो आणि की एक गूढ मिस्तर जावन आसा अर्गान जेजू प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. मोरिया मायेच्या Hallelujah. विशयान आमकां बायबलांत चड स्क्रिप्चरां आमकां पळोवंक मेळना थियोलॉजिकली पळोवंक गेल्यार आमकां मस्तू स्क्रिप्चरां पळोवंक मेळटात थियोलॉजिकली पळोवंक गेल्यार आमकां मस्तू स्क्रिप्चर मेळटात आमी फादर जोसेफ एडटच्या त्याच्या टॉकांत आमी मस्त आयकला जावंक पुरो कशे मरी आर्काची पेट सोल्या पेट कशी पोरण्या तेस्तामेंतांत आर्काची सोल्या पेट नव्या तेस्तामेंतांत मोरीस जाली आर्काची पेट ताका कशे संबंध आसा फादर जोसेफ एडटच्या टॉकान आमी सुमार जाणे आमी आयकला तो समजून घेतला आनी आतां हांव चड सांगूंक वचना आमी मोरयेच्या विशयान सांगूंक गेल्यार सोबार संगती आसात सोबार सांतांनी मोरये माये विशयांत मस्त बरयला मस्त अनुभव करून घेतला आमकां पर्सनली मोरयेचो मागण्या मुखांतर आमकां कितलो अनुभव आसा पर्सनली आमी कोंत केदाळाय सोडना केदाळाय आमी कोंत खाण घेवन कोतासो तेर्स करते आसा आमकां बोळ तेर्साचे बोळ आमी कितले तेर्स करता तितले आमी पवित्र आत्म्यान भरता आज हांव एका सकाळी आमच्या एका भावा लागीं उलोवन आसलो तो ताणें हें उतर सांगलें पवित्र आत्म्यान बरोवंक जाय सांग लोकांक एकच जाल्ल्या तितले तेर्स कर जाल्ल्या तितले तेर्स करया ह्यो ऑक्टोबर असो म्हयनो ह्यो ऑक्टोबर असो मात म्हयनो न्हय हर एका म्हयन्यांत आमी तेर्स कळनासतना एक खंत आमी घट्ट धरचे आनी मागचे आनी हे खंत काण घेवन आमी तेर्स करतना आमी पवित्र आत्म्यान भरता पवित्र आत्म्याच्या देण्यांनी भरता पवित्र आत्म्याच्या देण्यांनी भरता पवित्र आत्मो वय आमकां पवित्र करूंक सगळे करूंक देणे घाल्याक देणी पवित्र सभा बांदून हाडूं पवित्र सभा बांदून हाडूं आनी पवित्र आत्मो आमकां आमी तेर्स कोंतासो तेर्स करता आमची थोडी सवयची पथकां आसतात थोड्या पथकांत आमकां भायर येवंक जायना त्या पथकांत भायर येवंक एक कोंतासो तेर्स आमकां आदार दिता मोरी माय मागता बापा लागीं तशें जावन कोंतासो तेर्स करतना आमकां थोड्या सवयच्या पथकांत भायर येवंक आमकां जाता आनी आमचें जिवीत देवाच्या उतरा प्रमाणे मांडून हाडूंक ह्या कोंतासो तेर्सान आमकां आदार लाभता होय आमच्या इन्नर गुन्स म्हणटा आंतरीक गयात हांव भलायकी जोडून घेवंक कोंतासो तेर्स कोंतासो तेर्स आमकां आदार दिता आनी आमकां मागणे करूंक शिकयता मागणे करूं इंटरसेशन करूं आमकां इंटरसेसर जाय मोरी माय इंटरसेशनाची मध्यस्थीन राणी इंटरसेशनाची राणी मोरी माय मध्यस्थीन आनी मोरी मायेचो तिणें दिल्लो कोंतासो तेर्स आमी करतना आमी इंटरसेसर जाता आमी एक वॉरियर्स जाता वॉरियर्स देवाच्या राजान आमी वॉरियर्स जाता आनी आमकां
मोरये माये मुखांद्र आम्ही जेजूक लागी सरता, जेजूक लागी सरता. आम्ही वाचता जुआवचो म्हणजे दुसऱ्या अध्याय थंयसर 5व्या वळींत मोरये सांगता, तो कितें सांगता तें करा, तो कितें सांगता तें करा. आम्ही तेच करताना आम्ही जेजूक लागी सरता, जेजूक लागी सरता. युट्यूबाचेर एक टेस्टमनी आसा, तुमकां जाता जाल्यार ऐकया, भारी बरो टेस्टमनी. म्हाका लागता एक 50 मिनटां आसा ती टेस्टमनी. निक्की किंग्सली म्हणले एकली अनभावार्थी भयण, ती जेजू लागीं येता, तिची परतवणी जेजू लागीं. ती दुसऱ्या गांवची आणि ती अमेरिका वता. ती म्हणटा तिका जेजूची वळख दिवंक कोणेय प्रयत्न करूना, कोणेय. अमेरिका गेली, अमेरिका क्रिस्तांवांचो गांव म्हणटात, त्या गांवांत तांच्या लोकांनी कोणेय अटेम्प्ट करूना तू क्रिस्तांव जा, या तू जेजूक पातयेताय गी, जेजू विशयान तुका कळीत आसा गी, कोणेय तिका विचारूना. ती म्हणटा म्हाका जेजू लागीं व्हेल्ले मोरये मायेन, मोरये मायेन. ती थंय सेंट पॅट्रिक्स चर्च, थंय सांत पॅट्रिकाची इगर्ज थंय गेल्ल्या वेळार मोरये माय तिचे लागीं उलयली काय, आनी तिणें सांगलें की तूं चॅपेलाक या म्हणून. आनी थंय चॅपेलाक गेल्ल्या तेदला तिका थंय अनुभव जालो. तो अनुभव जोडचे खातीर ती हर एक दिसा त्या चॅपेलाक वेताली, जेजू मुखार बसताली, आनी तशे तिचे परतवणी जाली आनी ती जेजू लागीं आयली. तशें जावन आनीक सबार संगती आसात. आमी सांगोंक गेल्यार मोरये माये विशयान सबार संगती आसात. मोरये माये लागीं आमी मागतना एक सांत म्हणटा, ताच्या बरोवपांत एक सांत म्हणटा, हर एक आमी हर एका सांता मुखांत मागतना आमकां आमी मागलें मेळटा. पूण मोरये लागीं मागल्यार, मोरये मुखांत्र आमी मागल्यार तेजे स्पेशालिटी कितें म्हळ्यार, मोरये मायेक एक ती एकलेस असली ती हें आसा, प्रोविजन आसा की ती आमची मागणी तिच्या हातांत घेवन बापाच्या सिंहासना लागीं वचोन बापाक भेटोवन बापाच्या हातांत तावन अप्रुवल घेवन जे कितें त्या मागणाचे प्रतिफळ आसा ते घेवन आमच्या हातांत आण दिवची शाती मोरये मायेक आसा. मोरये मायेच्या मुखांत्र आमी मागल्यार आनी देवाचें उतर जेन्ना पळयता आमी, खाना लग्नांत जाल्ले ते अजब आमी पळयल्यार कशें जेजू म्हणलो म्हजो वेळ आनीक जावना बाय, म्हजो वेळ आनीक जावना. पूण मोरये मायेन सगल्याक जेजून काल्तीमान गेली, ती म्हजी आवय, आनी आवयन सांगलें आयकोंक आसा. आनी जेजून उदक आसलें वायन केलें म्हणून, जेजून ताजे पयलें अजाप थंय केलें म्हणून बायबल आमकां सांगता. तशें आमी मोरयेचे भक्तीपण सडोवया. विशेशरान या ऑक्टोबराच्या म्हयन्यांत आमी आसा. आमी मार्गरेट बाय हर एका दिसा पिटिशन घालता, ग्रुपान घालता, आनी आमी कणी जावन मागता. थोडी एक तेर्स करतात, थोडी 2 तेर्स करतात आनी ग्रुपान घालतात. नीक चड मान्य करया, तेर्स करया. एक करचे कडेन 2 करया. कोणताचे भक्तीपण सदांच हारया. ह्या कोणताचे भक्तीपणादान आमी मागता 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 आमी जेजूक आनी चड लागीं सरता, आनी चड मोगान भरता. आनी जे कितें बेजावां तुमीच तुमच्या तोंडान तावनूच सांगलें, ती आमी अनुभव करूंक शकता. आनी इम्पॉसिबल आसलें
पॉसिबल जावंक शकता. त्या देखून आम्ही चड आनी चड कोंताचो भक्तीपण आदारया. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. अर्गान जेजू. Argan Jesus. आम्ही सगळे आमचे दोळे आम्ही तंप्या दोन्ही हात आमचे कथ जाल्यार वयर उबारया. विशेष थोडो वेळ आम्ही प्रेज एंड वर्शिप करया. आम्ही स्तुती करया. विशेष एकला बसत याकडे मागताना मरियमाय आमचे पसोत विनंती करता. मरियमाय आमचे पसोत मागता. आणि या एकल्या बसत आम्ही मागताना खंडीत जाऊन आमच्या मध्ये तो जेजू हजर असा. तो आमकां हर एकल्यांक स्पर्श करता. आमकां हर एकल्यांक पवित्रत्म्यान भरता. घट्ट तळान एक घडीभर सगळी जाता जाल्यार सगळी आमच्या माईकान म्यूट करया आणि सांगा त्या म्हणून स्तुती करया. हालेलुया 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 हालेलुया. रिया शियारा ला बरा दी बरा शिरा ला बरा दी गिरा बरा दी बरा शिरा बरा बरा दी गिरा बरा दी बरा शिरा ला बरा बरा दी बरा दी बरा दी बरा दी बरा. हालेलुया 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 हालेलुया. रिया शियारा ला बरा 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 बरा. हालेलुया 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 हालेलुया. रिया शियारा ला बरा बरा घट्ट तळ्यान स्तुती करया. घट्ट तळ्यान स्तुती करया. घट्ट तळ्यान स्तुती करया. कोणाकी एका व्यक्तीक पोटाच्या लेफ्ट साइडीन या जाग्यार पोटाच्या लेफ्ट साइडीन या जाग्यार कोणाक दुख आसा जेजू याकडे स्पर्श करनासा आपणसा. हालेलुया हालेलुया. रिया शियारा ला बरा दी बरा दी बरा दी बरा दी बरा. हालेलुया रिया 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 रिया. लेफ्ट दंप्रकटीचे दुख जेजू आपणसा. हालेलुया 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 हालेलुया. रिया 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 रिया. शिरा बरा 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 सम्या जेजू यानुसार हर एक तुझ्या भुरग्याक समर्पिता. हर एक तांचे गरजो हर एक तांचे उणे पोटच्या समर्पिता. या मरियेक समर्पित दिले या महिन्यात विशेष मरियेचे भक्तीपण आधार आणि चड तुझ्या लागीं सरो तांकां तो आधार लाभय. तांचेर तुझी कृपा वळय. या हर एक पवित्रत्म्यान पवित्रत्म्याची घटाय पवित्रत्म्याचे भोट पवित्रत्म्याची सकत तुझ्या भुरग्यांक तू लाभय. हे सगळे तुझे भुरगे दीस पवित्र आत्म्यान भरून पवित्रत्म्याचे देण्यान भरून विशेष तुझ्या राजापासून भगवंतान वावरून तांकां कृपा लाभदी सकत लाभदी. हालेलुया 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 हालेलुया. रिया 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 रिया. हर एक पिडेस्तान जेजू तुझ्या हातान समर्पिता. याले मेरे कितने जणा जर पिडेस्ता सम्या जेजू तुझ्या हातान समर्पिता. सम्या जेजू तुझ्या खायावरवी ते सगळे याकडे गोड जाऊन देत. तुझ्या नावान मागता. जॉन 14:14 तुझ्या नावान मागता. तुझ्या नावान मागता जेजू. शिराला बरा बरा दी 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 बरा. हालेलुया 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 हालेलुया. राईट साइडीन डंपरा गाडीचे सकैल जेजू याकडे स्पर्श करण्याचा थंयसर दुःख असा या थंयसर खेळ जावन पुरो कितें समस्या आसा जेजू स्पर्श करण्याचा. हालेलुया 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 हालेलुया. कितले जणांचे डॉक्युमेंट्साचे समस्या असा सम्या जेजू ते सगळे डॉक्युमेंट याकडे तुझ्या हातान समर्पित. सम्या जेजू तुझे बहु पवित्र आमले रगत या डॉक्युमेंट्साचेर तू घाल सम्या जेजू. सम्या जेजू तुझी मोर मार सम्या कोणाची विजा खातीर राखून आसा सम्या जेजू. सम्या जेजू तांची वाट उक्ती जाऊ दे सम्या जेजू. जेजू दैविक स्पर्श तांच्या जिवितात वाट उक्ती जाऊ दे वाट उक्ती जाऊ दे वाट उक्ती जाऊ दे. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. लेफ्ट हाताच्या पामात हांगासर कोणाक दुख आसा जेजू याकडे आपण आसा. हालेलुया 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 हालेलुया. जेजू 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 जेजू. स्तुती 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 स्तुती. शिरा बरा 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 बरा. हालेलुया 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 हालेलुया. थँक यू जीसस थँक यू जीसस. शिरा बरा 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 दी बरा दी बरा दी बरा दी बरा दी बरा दी बरा. रिया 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 रिया. रुदी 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 रुदी. हालेलुया रे. नमान मरिये कृपेन भरले तुम्ही तुझ्या सवयांसा स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू
Enti Maria da Maria de आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. मरिये त्यो मध्यस्थीची राणी तू जाणारच आहे. आमची माय, आमची सर्गींची माय तू जाणारच आहे. या हरियका तुझ्या भुरग्यांपासून माये विनंती कर. नमान मरिये कृपेन भरले समदियो सवयासा स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. भगवती आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. मरिये माये आम्ही हरियेक तुझी भुरगी या संसारी पयणात असताना आम्ही उठताव पडताव आणि आम्ही सासपताव. माये माग तुझ्या पुता जेजू लागे सर्गेंच्या बापा लागे आम्ही आत्मिक तरान आणखी भळवून जाऊन चाक आत्मिक देणाने बरचाक आम्ही आणि सड सोम्याच्या मोगान भरचाक आणि आम्ही सड आणि सड तुझी जेजूची सुवार्ता प्रगट करूंक आम्ही मौन करीशे आणि तसेच सड आणि सड आत्मे जेजू काढचे आमचे पासून विनंती करणे. नमान मरिये कृपेन भरले समी तुझ्या सवयासा स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. भगवती Maria विनंती कर आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्रत्म्या जसं आधी तसं आता आणि सदा सर्वता आमेन. हांव कुवेट असताना म्हणजे एक आशा असले हांव केदाळे मागतालो हांव सालमिया फिरगेचिंत आसलो आणि सालमियांत मस्त आमचे मँगलोरियन क्रिस्तांवां आम्ही मँगलोर सालमियांत आसले हांव केदाळे मागतालो सुम्या हांगासर एक मागण्या समज जायचे आणि एक कोंकणी मागण्या समज जायचे हांगासर प्राइज एंड वर्शिप आणि पुरा मस्त बळान सळजे म्हणून फाल्यां हांव सालमिया इगर्जेंत देवान म्हज्या मागण्या आयकला. खंडी जावन हांव ना जावंक पुरताय पूण देवान म्हज्या मागण्या आयकला. फाल्यां हांव हरियेका सेकंड फ्रायडे मिसा पयलें म्हाका 4 वरार थंयसर इगर्जेंत प्रेज एंड वर्शिप चलतले. एक बरी खबर कोण तुम्ही सालमिया आसात या तुम्ही सालमियानातले दुसऱ्या कडे आसात व्हडा संख्यान तुम्ही या प्रेज एंड वर्शिपाक जॉइन जायचे आणि सोम्याचो अनुभव करायचे. प्रेज द लॉर्ड. थँक्यू आज म्हाका ह्यो देवाचे उत्तर दिवंक अवकाश केल्ल्या तुमकां देव बरें करूं. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. Praise the Lord. Thank you, brother. मस्त देव बरें करूं लॅन्सी. मध्यान राती मेसेज केली तुका कित्याक पयले सदांय आसले आता मिस करताना आमी देखून हे एक ऑपॉर्च्युनिटी देवान दिल्या. लास्ट मिनिटार काल आमचे मागणे आयचे आमकां कॅन्सल करचे पडले. तशें म्हणटाना तुजो तुडास आयलो पयलें हांवें ऑलरेडी प्रिपेर कर जाल्लें म्हजें प्रिपरेशन आसलें आनी हांवें खंयचे टॉपीक काडले की तीच तुवें काडली देवा करगां पळय. इट इज कॉल्ड द वर्क ऑफ होली स्पिरिट. प्रेज गॉड. थँक्यू सो मच. तुवें हांबळे देवाचे उतर शेअर केले आमचे खातीर मागले. मस्त देव बरें करूं तुका. तशेंच हांव प्रत्येक तरान देव बरें करूं म्हणटा ओजमांडाक तो म्हाका दिसता आतां लायनीर ना ताका हांव पर्सनल मेसेज मागीर धाडटा. मस्त देव बरें ताच्या कामा मध्ये ताका आमकां ऑफलायन मेळोंक जाय आसलें पावस जावना पूण आमी ऑनलायन मेळ्ळ्या. थोड्यो कळ्ळ्यो हरी एक येवच्या ब्रेस्तारा कोण आमची मागण्याची आसात तांकां सगळ्यांक येवच्या ब्रेस्तार आमचे मागणे हॉली फॅमिली हॉलांत आसा आनी हरी एका बुधवारा संजे 7:30 आणि हर एका दिसा एक्चुअली 7:30 8:30 वरां म्हणसर आमची इंटरसेसरी मागणे आसा. जाता तितले जॉइन जाया आनी हर एकल्यांच्या गरजां खातीर आमी मागया. आणि हर एक म्हयन्याच्या पहिल्या आणि तिसऱ्या बुधवारा डिवायन वर्ड आमकां कोण ना कोण एकलो प्रिचर देवाचे उतर आमचे खातीर शेअर करता. आणि हर एका दिसा सकाळी मॉर्निंग मन्ना आसा. तुम्ही जायते जाणां जॉइन जावन आसात आनी कितें जायत्या लोकांक सांगया. जायते बरेपण देव खर नासा. आणि हर एका सोनवारा दिसा त्या मागणे जाल्या उपरांत ब्रदर फ्रांसीस लोबोचो स्पिरिच्युअल टॉक 8 वरांक लॅन्सी युट्यूबर आणि आमच्या चॅनलाचेर तो घालता. आमी आयकुया आनी हाचे तावन आमी बरेपण जोडून घेवया. फाल्यां शुक्रार सकाळी हरशेच्या बरी आमचे सक्रामेंताचें आराधन आसा
आणि विशेष कितें म्हणल्यार कुवेटांत फाल्यां अहमदी फिरगजे की KNSC आमच्या कॅरीज ग्रुपान रोजरी रॅली आसा केल्या आनी हर एका फिरगजी जावन बसां आसात. हे पोस्टर हांवें ऑलरेडी ग्रुपांनी शेअर केलां. तुम्ही तांकां कॉन्टॅक्ट करियेत बसाच्या फॅसिलिटी खातीर आनी सगळे आमी सांगाता मेळोन मायनर बेसिलिका आमकां फावो जाल्यार अरेबिया सायबीण मायेची थंयसर सांगाता मेळून मोरये सांगाता आमी तेर्साच्या भक्तीपणा सांगता मागण्यात थोडो वेळ करसून आमच्यो गरजो आमच्यो विनवण्यो आमकां कोणें मागोवंक सांगला ते सर्व आमी मोरये मायेच्या हातान भेटून दिवया. कोणा 6 आनी 6 जाणां येवंक प्रयत्न करया कुवेटांत आसली. आणि सालमी आतां तुमकां खबर आसा ट्रान्सपोर्ट आसा आनी कोणाकी सर्तीक जाय आसल्यार तुमी कॉन्टॅक्ट करियेत. आणि सडीत कांय विशेष कळोवन नात तुमकां सांगता तुमी जायते जाणां सकाळींच्या मागण्या जॉइन जावची आतां जॉइन जाल्यार तुमकां प्रत्येक दारान देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू एवरीवन. आमी सांगाता जेजू शिकयल्ले मागणे सांगाता आमी म्हणया निमाणे आमच्या बापा आमचे बाप्पा तुझ्या सर्वांच्या तुझे तुझे नाव तुझे नाव नाव पवित्र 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 जावं, जावं, तुझे तुझे राज राज आमकां आमकां येवं, येव तुझी खुशी तुझी सरकार खुशी जाता सरकार जाता त्या संवसारात संसारान जाता. जाता आमचो आमचो विश्व विश्वास ध्यास आज आमकां आमकां दिवं दिवया आणि आमी आमचे आमचे चुकलेल्या आमचे आमचेता तशें आमची ते पातकां आमची बगस पातकां बगस आणि आणि आमकां आमकां काळजाक काळ्ळें पडूंक पडोवंक दिवं दिवं नाका पूण वायटांतले वायटांतले आमकां आमकां निवार. निवार. आमेन. नमान मोरये कृपेन कृपेन बरले बरले करुणे तुम्ही तुझे सांगता स्त्रियां भितर तू तू सदैव आणि सदैव तुझ्या तुम्ही कुशीचे फॉल तुझ्या जेजू कुशीचे जेजू भाग्यवंती भाग्यवंती मोरये मरिये देवाचे देवाची माये पाप्यां खातीर आमकां ते विनाती आता कर आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. वेळार आमेन. महिमा बापाक महिमा आणि बापाक पुताक आणि आणि पुताक पवित्र आणि आत्म्याक पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आदी आता आणि सदा सदा सर्वदा आमेन. होता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. मोरयेची बाप्पाच्या कथार गणी महिमेत जेजूस समी जेजूस आता समी देवाच्या बाप्पाच्या महिमेत महिमा निमान मोरयेच्या कथार गणी मोरी क्रिस्ता क्रिस्ता माये तू तू आम्ही आमची माय सगी फुलो फुलो मारता मारता माये आम्ही आम्ही तुझी बुर्गी भुरगी. तू तू आमची आमची माय, तू आमची शाय, तुझे सजनी नाव. विज्ञान वारण सुखारुका माय तुझो आधार माता. विज्ञान विज्ञान वारण सुखदुःखा माय माय तुझो आधार आधार माता. मोगाळ पुत्रा सोवे अंकार मरी आशीर्वाद दिवाका जेजूच्या आबो पवित्र काळजा भुरग्यांच्या भुरग्यांक तुझे आशीर्वाद. भगवंत कुर्साचे कुर्साचे कुरवेन आमचे आमचे देवा देवा आमच्या आसमानातले आत्मस्मरणातले बापाचे बापाचे पिताचे पुताचे आणि पवित्र पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. देव बरें करूं. गुड नाईट लेन्सी गुड आफ्टरनून.